पण विरेश तुमच्या बरोबर रावला ना हा गोंयकारांनी सांगू सोदता गोंयकारांनी सांगू सोदता असले लिडर पळय असा पळय असले भुरगे तांकां मुखार काडात. आता दुसरे म्हणटा टीसीपी ऑफिसान ते दी सेकंड फ्लोर टील डाऊन आमकां न्ही एक्टिविस्ट म्हणून आमकां न्ही महिला काँग्रेस प्रेसिडेंट यूथ प्रेसिडेंट खूप असले हांवें दांडे खूप खायला आनी तुमी पळयला आसतले पळयला ना. पूण मागीर कितें जालें आमी सदांच म्हणटालीं गोंयकारांनू जायात जागे अरे गोंयकारांनू जायात जागे. टायम लागलो कितें जालें पयलो हल्लो व्हडलो जालो तो रामा काणकोणकराचेर ताका मारलो बडयलो केलो दिलो आमी निशेध केले कोणे केले तेही खबर आसा. पूण दुसरे म्हाका काळजाक लागता ते उलोवपाक आयला. दुसरे विरेश बाप तुजेर आयज MLA जावन हात उबारला पुलिसांनी तुका झरण हाडला. दुसरे म्हणटा तो म्हजो एडबक पेरेर म्हजो नावेलकार कांयच मिस्टेक नाशिल्ली ताजी मिस्टेक गाडयेचेर अशें मारिल्लें म्हणून ताका पुलिसांनी थंय बडयलो उबारलो पुलीस स्टेशनात व्हेलो आनी ताच्या पांयाक न्ही सोड्यो बांदल्यो. कितें तें चेन ही चेंड कोणाक ऑर्डर ना चेंज करपाक. ताचे पांय बांदले ताचे तकलेर हल्लो केलो आनी ताजो ब्रेन डॅमेज केलो. 3-4 म्हयने तो हॉस्पिटलांत सफर जालो. 3 ब्रेन सर्जरी केल्यो. आयज पुलिसाचेर कितें एक्शन घेतिल्लें आसा कांयच एक्शन घेवना भाव भयणांनो कांयच घेवना. तो निलेश शिरोयकर म्हणटा तो सस्पेन्शनाचेर सुसेगाद आसा. आनी थर्ड जेन्ना आयज हल्लो केला विदेशाचेर नजो कित्याक ही जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणल्यार कितें आमी ताका मत दिवन हाडटात न्ही म्हणल्यार आमचोय साकार आसा म्हणल्यार आमकांय मार घातला न्ही मार घातला ना आमकां मार लागला न्ही. पयर हांवें पळयलो ताजो एक व्हिडिओ पालखी घेवन पालखीक तो ढोल वाजयता आनी आय सेड टू माय सेल्फ इतलो डावन टू अर्थ वालोर तुका सॅल्यूट तुका तू लोकां बरोबर आसा लोकां बरोबर राव लोक तुका केन्ना सोडचे ना विरेश तुका केन्ना सोडचे ना. आनी इल्ला सांगू सोदता तुका ह्यो पळय कितल्यो भयण्यो आसा पळय. अरे TCP मिनिस्टर 32A 39A आणि 72 स्क्रॅप कर म्हणून सगळे सांगपाले आमदार तिकून येवन सांगून गेले पळय युरिया हाडे म्हणून सांगले ताज्या मुखार म्हाका दिसता अमितान सांगले सगळे सांगून वचपाले तुका मातशी अक्कल येना रे तुका. अरे गोंय म्हणल्यार कितें आमी कित्याक आमी बेकार आसा म्हूण दीस भर येतात गोंय भरू आमकां बायल भुरगीं आमकां भुरगीं आमकां फॅमिली ना रे आमी पिशी जाल्या रे आमी कितें तुजे रोलार आसा आमकां गोंय सामान आमची भाटां शेतां सगळे आमचे आसा तितली रानां तुमी काबार केल्या मरे आनी गोंय आसा माणकून मरे तुमी ते गोंयाक काबार करपा आयल्या. आतांच युरीन म्हणलें तशें तुमचे पोटां कितले भरना काय म्हूण मोठी जाल्या हांव म्हणटा कितले खातले रे तुमी हांवून तो गूळ जावन वता मरे. आनी पुलिसांनी तुमी बडवा केला मरे बडवा हे पुलीस थोडे आसा पळय ते बडवा जाले हांव ना हेंकां पुलिसांनी विचारूंक जाय तुमची काळजां दुखना रे तुमच्या बायलांक तुमकां राती न्हीद पडटा रे ताका तुमच्या घरा कडेन लज दिसना रे. आनी हे TCP मिनिस्टरान काल एक स्टेटमेंट केला बोल्ड स्टेटमेंट कितें म्हणटा तो CMाक सांगता खंय तो आपणाक फरक पडना इतले येवन रस्त्यार बसल्या की ताका सांगपाक सोदता. ताणें कितें म्हणलें 44,000 खंय लोकांक घेवन येतलो आनी आपूण पॅरलायज हें करतलो खंय आख्खे. हांव सांगता TCP मिनिस्टर तू तांकां 1,000 दितलो कित्याक तू हे मरे कोट्यांनी पयशे पडल्या 1,000 दितलो तांकां बिर्याणी दितलो तांकां ट्रान्सपोर्ट दितलो. पूण आमचे लोक आयल्या पळय जायते लोक आयल्या हे फक्त सांड्रेचे लोक न्ही सबंद गोंयचे लोक आयिल्ले आसा आनी कितें पेटिल्ली आसा पळय ती मरे बंद जावपाना टील वी गेट दॅट विजय कुमार चोडणकर हू दॅट ब्लडी PI should be suspended along with the constable. He has to be suspended. And we are with you, Viresh, till end, till you get justice. We will stand by you. देव बरे करू. जब CM डरता है, जब विश्वजीत डरता है, पुलिस को आगे करता है. 4 आण्याची सुपारी. 4 आण्याची सुपारी. जय बरे करू. जय हिंद जय गोवा. The voice for Goy.